संधी आणि अनुभव वापरल्यार भौशीक कामां बरे तरेन जावं येतात, पूण नियोजन सारखे केले ना जाल्यार ताचे भौसाक गरजे भायर त्रास सोंसचे पडटात। पाळोळे काणकोणच्या एका मनशाक तसो अनुभव आयला। चिंतून करूंक नासलो विकास केन्ना केन्ना विनाश जाता, ताची देख दिल्या आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकारान। जेन्ना खंयच्याय जाग्या वयले किंवा खंयच्याय गांवांतले एखादे डेव्हलपमेंटाचे काम करपाचे आसता त्या वेळाचेर त्या गांवची किंवा त्या जाग्याची जिओग्राफी ही अभ्यास करप सामकी महत्वाची आसता। आणि जर जिओग्राफीचो अभ्यास करनासतना एखादे काम केले जाल्यार ते काम विकास जावपाचो सोडून विनाशाक कारणीभूत ठरता। अशीच परिस्थिती काणकोण तालुक्यातल्या पाळोळे वाठारांतल्या वार्ड नंबर 11 वाठारांत जाली। ह्या हांगासर एका जाग्याचेर रस्तो करपा खातीर 2000 सुमार हालचाली सुरू जाले आणि रस्तोय केलो। ताच्या उपरांत परत ह्या वर्साक थंयसर रस्तो करून कांय प्रमाणात बरे विकासाची पावलां म्युनिसिपालिटीन उचलली खरी, पूण दुर्दैव अशें की एका सायडीन रस्त्याची हायट चड जाली आणि जे पावसाचे उदक आसा ते व्हांवन वचपा खातीर वाट ब्लॉक जाली। त्या वेळाचेर थंयसरल्या एकट्याच्या घराकूय उदक वचपाक लागले। ताका लागून सुजय देसाय ह्या मनशान डिझास्टर मॅनेजमेंट आणि कलेक्टर साऊथ गोवा हाचे कडेन कंप्लेंट केली। ह्या वेळाचेर ताचें म्हणणें इतलेंच की सरकारान रस्तो करता आसतना गटाराचे प्रोविजन आणि ड्रेजिंग सिस्टम ही व्यवस्थित करून करपाक जाय आशिल्ली, ती खंय जाग्यार पडली ना म्हणून आपल्या घराक धोको आसा। या संबंधीत म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन सारा देसाय हांचे कडेन आमी जेन्ना उलयले त्या वेळाचेर ताणें सांगले की तांच्या घराक उदक वयता हें आमकांय कळ्ळें आणि ताणें व्हिडिओ धाडिल्ल्यान ही गजाल ही आसा आमकांय खरी पटली खरी, पूण सद्याक आतां पावस आयिल्ल्यान आतां त्या जाग्याचेर पावसाक खंयचेंय काम करप किंवा थंयसर सोल्युशन काडप तितलें फास्ट हें सोंपें ना। म्हणून आमी सद्याक टेम्पररी रस्त्याच्या सायडीन वालोती काडून तें उदक आमी व्हांवन वचपा खातीर प्रोविजन केल्लें आसा आणि येणाऱ्या काळाक त्या जाग्याचेर मदीक आमी रस्त्याच्या गटार तयार करतले आणि थंयसर लादी घालून एक व्यवस्थितपणे तो रस्तोय करतलो आणि ड्रेजिंग सिस्टमूय सुव्यवस्थित करून जाग्यार घालतले अशें ताणें उतर दिलें। रस्तो जो म्युनिसिपालिटीन केल्लो 30 वर्सां पयलीं त्या रस्त्याक लागून म्हाका उदकाचे पयलीं खूब त्रास जाले आणि हे उदक म्हाजें अशें थंय फ्लो जायनाशिल्लें कारण आमचे जमीन जी आसा ती सकल आसा आनी रस्तो वयर जाल्लो आसा। सो म्युनिसिपालिटीन जेन्ना रस्तो केलो तेन्ना ह्या रस्त्याचे गटराचें प्रोविजनच करूं ना आनी जेन्ना 2021 हेचे रिटेंडर जालें PWD मार्फत आनी तेन्ना आमचे आमदार आशिल्ले इजोर फेर्नांडीस हेंच्यांनी हो रोड करपाक परतून जेन्ना आयले तेन्ना आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की हो रोड तुमी घेत नाका आनी हेजे पयलीं तुमी ह्या उदकाचें कितें तरी सोल्युशन काडा आनी गटराचें प्रोविजन करा। आनी जेन्ना हांवें तांकां तें सांगलें तेंच्यांनी तेन्ना म्हाका आश्वासन दिलें की आपूण आसा तें हो रोड करना, जें कितें आसा तें पयलीं गटराचें आपूण करून घेता आनी रिटेंडर करता आनी तेंच्यांनी तो ते दीस रोड करपाक कॅन्सल केलो। रस्ते हायट कित्याक लागून आयली? हायट कित्याक आयली म्हणल्यार ताका सांगलें जेन्ना हो रस्तो करपाक जेन्ना परतून आयले म्युनिसिपालिटी ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर जेन्ना आयलो तेन्ना म्हणून म्हाका कळ्ळें की हांगा हेंच्यांनी सोलिंग केला म्हणटकीर हांव म्युनिसिपालिटीन गेलो आनी म्युनिसिपालिटीन हांवें जेईक विचारलें की तुमी जो हो रस्तो करपाक घेतला तुमी उदकाचें कितें सोल्युशन काडला, जी रेन वॉटर ड्रेनेज घेतला कितें केला काय म्हणल्यार तो म्हणपाक लागलो कांय ना। आतां तुमी पळोवपाक शकता की रोड जो एक्झिस्टींग पयलींचो आसा आनी तेणी जो आतां केला तो 8 इंच वयर केला आनी सांगलें आसतना सोलिंग केला तेजेर आनी सांगलां की उदक वयचें ना म्हणल्यार हो अशें दिसता म्हाका आतां तेणी मुद्दम केला काय कितें। आता जाणा जावन घेवया नेमकी कितें अडचण ती। नगराध्यक्ष सारा देसायान 2000 सावनच्या विकास कामांचो नियाळ घेतलो। तांचेच चुकीक लागून थळाव्यांक त्रास जाल्ल्याचेय तिणें मानून घेतले। 2000 सालाक जेन्ना राजेंद्र देसाय कावन्सिलर जावन आयिल्लो तेन्ना तो रोड केल्लो, ऑलरेडी तो रोड आसलोच, टार रोड आसलो। म्हण जेन्ना हांव कावन्सिलर म्हण जालें तेन्ना खूब जाणांची मागणी आसली लोकल ज्या त्या हेजेर आमकां न्यू रोड जाय म्हण, फ्रेश रोड जाय म्हण, आनी तेजेर तो डांबर फुल्ल गेल्ल्या कारण तांकां सगळ्याकच अडचणी येताली। म्हण एक मनशा कडेन तो रोड जावपाक पावलोच ना इतलीं वर्सां परत। म्हण जेन्ना हांवें खरोच तो पयलो रोड तेन्ना हांवें तो रोड करपाक गेलो तेन्ना त्या मनीस अडोवपाक आयलो। हांवें कितें केलें तो हाफूच गेलो, हाफ जेन्ना करता तेन्ना सुद्दां तेगे ऑब्जेक्शन आसलें। म्हण हांवें तेका कितें सांगलें जेन्ना उदक त्या सायडीन जेन्ना कितें करतले तेन्ना गटाराची वेवस्था उदकाची वेवस्था करून दिता म्हण ताका पयलींच सांगिल्लें। म्हण
अचानक हे पावस पडल्या कारणान तेगे घरा उदक गेले खरे हांव मानता. आतां सद्या कितें जाला तेका प्रॉब्लेम जालो तेंच्याच मनशान सगळी पॅक करून गेले. आतां आमी काय करपाक शकना. आतां पावसाळो स्टार्ट जालो आनी न्यू बांदकाम कितें आमी करपाक बी शकना. पण हांव ऑक्टोबर नोव्हेंबर जेन्ना येतलो तेन्ना इंजिनियराक घेवन थंय वचून तेंका कशी प्रोविजन जाता, गटार कशें बांदपाक जाता आनी कशी वाट सोडपाक मेळटा तें पळोवनूच हांव तेंची मुखारली काम करतलें आनी तेंका तो रस्तो करून दितलो. तेजे प्रोविजन उदकाचें प्रोविजन सगळी करून दितलें. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी भक्ती पै बाळगी.